नमस्कार. युनिक अचिव्हर हो जो एक पॉडकास्ट चॅनल असा, तर ह्या पॉडकास्ट चॅनलान आता त्यांचे 5,000 सबस्क्रायबर पूर्ण केल्ले असा. याच्याविषयी सगळ्यात पयलीं हांव तेंचे खूप खूप हार्दिक अभिनंदन करता. ह्या चॅनलान सदैव वेगवेगळ्या विषयांचेर चर्चा घडोवन हाडली. मग ती सामाजिक क्षेत्रातली असो, त्याचबरोबर आमचे नवे यूथ आसा जे आज व्यवसाय करपाक फुडें सरता, तर तांकां तेंच्यांनी तेंको दिवपाक प्रयत्न केलो. तांकां तेंचें जें कार्य आसा तर ते फुडें पावोवपाक वेगवेगळ्या माध्यमातून प्रयत्न केल्ले आसा. त्याचबरोबर समाज, राष्ट्र, धर्म ह्या विशयीचे जे विषय सध्या चर्चेत आसा, तर ते विशय सुद्धा वेगवेगळ्या विविध वक्त्यांची ज्यांनी ह्या संदर्भात कार्य केल्ले आहा, तर तांकां सुद्धा ह्या पॉडकास्ट चॅनलार घेवन ती चर्चा घडोवन हाडली आणि त्याविषयी खूप मोठ्या प्रमाणात गोंयभरात ही जागृती करपाक तेंचे एक स्तुत्य उपक्रम ह्या माध्यमातून सुरू आसा. त्याचे संस्थापक खास करून पत्की यांचे हांव खूप कौशल पत्की यांचे हांव अभिनंदन करता की त्यांनी एक यूथ आसा आणि तेंच्यांनी एक पुढाकार घेवन अशा प्रकारे एक हो चॅनल सुरू केल्लो आसा. त्यामुळे पुनश्च एकदा तांकां खूप अभिनंदन करता आणि पुढच्या काही दिवसात त्यांचे आज 5,000 आसा तर पुढे अधिक ते मिलियना पर्यंत पावचे आणि खूप मोठ्या प्रमाणात त्यांची उदरगत जावची अशी हांव प्रार्थना करता आणि या ठिकाणी तांकां पुनश्च एकदा शुभेच्छा व्यक्त करता. नमस्कार.